सगळ्या कुंकळकारांक तशेंच गोंयकारांक एक देवाचे कृपेन बोललो खुशाल बरी ती सावंड येता. हो व्हिडिओ करपाक कारण म्हळ्यार तुमी जायत जाणांनी चयला आसतलें की आमगे ही कुंकळे हायवे म्हण नॅशनल हायवे आनीक बस स्टँडा कडेन बस स्टँड काटनाच मडगांव वयतना तुमी चयला आसतलें लेफ्टान काम चालू आहा. म्हाका दिसता फुटपाथ बीन कितें बांदताय आसतले ते आनी थिंगा चयल जाल्यार माती सगळी उस्तून दवरलो आहा. आनी अजापा गोश्ट म्हळ्यार आयज जुना 6 तारीख आनीक हें काम चालू आहा. आमकां सगळ्यांक खबर आहा पावस माथ्या तेंगोला आनी खंयच्याय वेळार पावस पडो शकत म्हण. कुंकळे हिस्ट्री आहा. येदो सुबेज पावस पडो जाल्यार हो जो रस्तो आहा हो स्ट्रेच आहा कुसकेणी आरीक सावन हो बस स्टँड आहा तो थिंगा उदो रस्त्यार येता आनी रस्तो ब्लॉक जाता आनी सुबेज पावस पडो जाल्यार ते सगळें बुडता. म्हाका उगडास येता 1992 हांव वास्को रेल्वे पुलीस स्टेशनार इन्चार्ज म्हणून काम करी आनी तेन्ना रातचो हांव थिंगासून भायर सरलो आनी त्या दिसा कितलो पावस पडलो आनी आख्खें ताळ्या फुरीसून कुंकळे आख्खें बुडलोले. आनी हेचें कारण म्हळ्यार की त्या टायमार कॅनलाचें काम चलतालें आनी कॅनलाची माती तेणी घालन सगळें ब्लॉक करून उडयल्लें आनी उदकाच्यो वाटो सगळ्यो बंद जाल्ल्यो आनी ताका लागून जायत्यांक त्रास जाले. आनी ते रातीक म्हाका आनी एक इन्सिडंट उगडास येता की आमच्याच गांवची एक रिटायर्ड जज आनी तिचो घरकार एडवोकेट ती कुंकळे येवपा येताली आनी तेंची गाडी मारुती 800 व्हायट कलर अजून म्हाका उगडास येता ती व्हांवून गेल्ली उडोवन गेल्ली आनी लक्कीली एक माडा लागून ती गाडी थिंगा वली आनी ती साल्वार जाल्ली नाजाल्यार तेंगे गाडी रिवर्साला वचपाची आनी कितें जावपाचें तें हांव नकळो. म्हणजे सांगपाचें म्हणल्यार तुमकां कोणाकूय पडोवन गेल ना. आतां हें काम तुमी कॉमेस केलां पावसाच्या तेंपार काम केलां हें थिंग परिस्थिती चोय कितें आहा ती सगळें फोंडोन मातयेचें पूंज आहा आनी तें उदक वयतलें खंय. तुमी आनी एक 92 रिपीट करूंक सोदता हिंगा. एक्सिडेंट जाले जाय कोण मेल्लो जायो मेल म्हणटरी मागीर विजीट मारतले थिंगा सिंपथी मेळपाक एक व्हिडिओ करतले आनी तितलें जालें उगडे तेंची बोडसां कितें घातले हेंच आनी कांय पडोवन गेल ना तुमकां. अरे तुमी किन्या येताय वयताय पासार जाताय मातशें तकली उजार कराय चिंताय हें कितें जाता तें. रोड मॅप म्हणून कांय ना तुमकडे प्लॅनिंग ना तेका कितेंय करप कमिशन मेळ्ळा कमिशना लागून कोताय. हांव हें उलयत म्हूण सॉरी पूण कन्सर्न चड करून हांव MLA उल माता हेजेर मातशें लक्ष घाल आनी तूं विजीट कर आयजू विजीट कर आनी हें चोय आनी तें कित तरी पयलोच तूं आन्सर तयार कर कित तरी उपाय काड. हें बुडोवन आमकां मरो नाका हे कुंकळकारांकूय त्रास जावपा न्हय सगळ्या लोकांक ही हायवे येतना वयतना त्या लोकांक त्रास जावपाक शकताय. एक एग्जाम्पल आहा तरी आसतना तुमी चिंत नासतना कितेंय करताय कराय मागीर म्हटलें आमी डेव्हलपमेंट करपा दिनाय म्हणून उलयता म्हटलें हितून कांय पॉलिटिक्स ना. हें हांव कितें उलयता तें लोकां बऱ्या पासत उलयता आनी कितें जावचें न्हू म्हूण उलयता. हांव समजता तुमी समजून घेतले आनी म्हजी कितें चूक जाली जाल्यार हांव माफी मागता. देव बरें करूं.